बागेवंत जुजे रायाळ कुळयेच्या सथानितीच्या क्रिस्त काळजाच्या नमान नमान तुका नमान तुका पात्रोन आमच्या पोवी सभेच्या नमान तुका बागेवंत जुजे रायाळ कुळयेच्या सथानितीच्या क्रिस्त काळजाच्या नमान नमान तुका नमान तुका पात्रोन आमच्या पवित्र सभेच्या स्वप्नांतलो संदेश पावाटान पातेलो मोरयेक पती जावन देवाच्या उतरा काल जालोय बापाची कुशी बाळका सोपोस्तन आदेश पाळलोय पोवी सभे मजत कर आमा पासोत विनती कर पवित्र सभे मजत कर आम्हा पासून विनती कर नमान तुका बागेवंत जुजे रायाळ कुळयेच्या सथानितीच्या क्रिस्त काळजाच्या नमान नमान तुका नमान तुका पात्रोन आमच्या पवित्र सभेच्या हेरोद्रायाच्या हातांतलो बाळकाक राखलोय सुकून गेलेल्या पुताक सोदून काड घरा हाडलोय देवाचे योजन नितीन जिये सुफोळ केले पोवी सभे राखून वोर आमा पासोत विनती कर पवित्र सभे राखून वर आम्हा पासून विनती कर नमान तुका बागेवंत जुजे रायाळ कुळयेच्या सथानितीच्या क्रिस्त काळजाच्या नमान नमान तुका नमान तुका पात्रोन आमच्या